आज आम्ही रेस मगस रामनगर ह्या वाठारान आसा। आमच्या मदीं आमची जिल्हा पंचायत मेंबर आनी तशीच नॉर्थ गोवाची अध्यक्षा रेश्मा बांदोडकर आसा। पयलींचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बाई, माझे मित्र तशेंच पंचायत मेंबर रेस मगस प्रसन्न नागवेकर, आमचे पंच मेंबर नयना नायक, संगीता भोसले आणि श्रुती चोडणकर। पंचायत मिटींग असल्या कारणान ती हांगा येवंक पावूंक ना। सगळ्याकून पयलीं हांव म्हाजे सगळे हांगचे लोक जे आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा की गेल्या जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक भरघोस वोटांनी तेंच्यांनी आमच्या कॅन्डिडेटाक जिखून हाडल्या। तेंचो आशिर्वाद तेंच्यांनी रेश्मा बांदोडकराक दिला। म्हाज्या वांगडा तांचो सदांच पयलींच्यान आशिर्वाद आशिल्लोच, पूण जेन्ना जेन्ना आमी तांकां उलो मारला तेन्ना तेन्ना ते आमच्या वांगडा रावला। हेका लागून हांव आमच्या सगळ्या टिमीच्या वतीन हे सगळ्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा। एक एक करून हांवें सगळीं कामां तेंची ट्राय केलेली घालपाक, म्हणजे पायपलायनू हांवें घातलेली, घालूंक ना अशी ना, पूण घर वाडत गेली, म्हणजे घरा बांदत गेले, सो ताका लागून ती पयलींची पायपलायन आसा ती बारीक पडपाक लागली आनी हांगा उदकाची समस्या निर्माण जाली। आमी फाटल्या दिसांनी हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स केल्ले आसा, तेंची ज्यो इलेक्ट्रिसिटी पोल्स आसा, लायन्स आसा, ह्यो सगळ्यो घालून दिलेल्यो आसा, पूण घरां वाडलेल्या कारणान, लोकवस्ती वाडलेल्या कारणान ऑटोमॅटिकली उदकाची समस्या निर्माण जालेली। सो ताका लागून आमी तांकां अश्युरन्स दिल्लेलें इलेक्शना पयलीं की आमी बेगींतल्या बेगीन वॉटर पायपलायन जी आसा ही घालतले। आनी हे करता आसतना म्हाका खरोच PWDचो आमचे PWD मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय, तशेंच आमचे सगळे इंजिनियर जे आसा, आसूं, AE आसूं, JE आसूं, सगळ्यांचो साथ आमकां मेळ्ळो आसा, म्हणजे बेगींतल्या बेगीन काम हे करून काडपाक लागून। आनी तशेंच आयज आमी उक्तावण केलां ही पायपलायन घालपाचें। ही पायपलायन घालतकूच ह्या वाठारांतली मेजर समस्या उदकाची आसा ही रिजॉल्व जातली, कित्याक की डायरेक्ट पायपलायन टँकी कडल्यान येता। आनी सेकंड हांवें तांकां अश्युरन्स दिलेलें की जो रोड आसा आस्फाल्टींग, मिटींग आमी वयर घेतला आसतना सगळो रोड फुटलेलो आसतलो, तोय रोड आमी हांवें तांकां सांगलां तशें कंप्लीट करून दिलेलो आसा। हांव फक्त एकूच रिक्वेस्ट करता की आमी सगळे एकठांय जावन, म्हणजे खंयचो इश्यू आयलो काय एकठांय जावन रिजॉल्व करपाक जाय। खंयच्याच हितून खंयच्याच शेजाऱ्याच्या मदीं आयज फाल्यां तांकां उदक येता, आमकां उदक येना अशें म्हाका नाका, सगळ्यांक उदक येवपाक जाय। आनी हे सगळ्यांक उदक जर येतलें जाल्यार म्हाका दिसता एकठांय रावन आमी ही सगळीं कामां आमकां जाग्यार घालची पडटलीं। तशेंच हांव रिक्वेस्ट केला तशें आमी सगळे एकठांय जावन जी फुडलीं सुद्दां कामां उरल्या, उदकाची आसूं जावं आनीक कसली आसूं, ही सगळी समस्या ज्यो आसा त्यो जाग्यार घालपाच्यो म्हाजी जबाबदारी, म्हाज्या पंचायतीची जबाबदारी, म्हाज्या जिल्हा पंचायत मेंबराची जबाबदारी। म्हणजे कितेंच काम इनकम्प्लीट अशें उरचें ना, हें हांव तुमकां अश्युरन्स दितां। तुम्ही पळयलां आसतलें की मॅक्झिमम कामां, म्हणजे हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड, अंडरग्राउंड केबलिंग, ओव्हरहेड नव्यो लायनी, ही सगळीं एक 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 करून सगळीं आमी ह्या वाठारांतली जाग्यार घातलेली आसा। तशेंच हांव अश्युरन्स दितां हेज्या फुडें सुद्दां जी कामां आसतलीं आमी जाग्यार घालुया। आत्तां म्हाज्या भावान म्हाका आनी एक सांगलेलें की 2 खांब्याचो इश्यू हांगा आसा, एडिशनल इलेक्ट्रिसिटी पोल्स जाय, तेंय अश्युअर करता तुमकां, ती सुद्दां कामां हांव जाग्यार घालून दितां। ते इलेक्ट्रिकल पोल्स आसा ते सुद्दां हांव तुमकां जाग्यार घालून दितां। फक्त एकूच मागणी आसा, आमी एकठांय जावन सगळीं कामां करुया। ग्रुपिजम जालें काय मागीर थंय सगळी वाट लागता, म्हणजे आयज हांकां उदक आयलें तांकां, हें आमी करिनासतना एकठांय जावन काम करुया। आनी सांगलां तशें फुडलीं सुद्दां जी कामां आसा ही सगळीं कामां आमी एक टीम म्हणून काम करता आसतना तुमची सगळीं आसा इतलीं कामां आमी जाग्यार घालतले। हांव म्हाजे रेस मगीस पंचायत सरपंच आनी सगळे पंचायत मेंबरांकूय देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच म्हाजी जिल्हा पंचायत मेंबर जी आतां अध्यक्ष जाल्या तेंच्या हातान सुद्दां मॅक्झिमम कामां आमी आमच्या वाठारांत करून काडुया। तुमी तांकां भरपूर वोटांनी वोट दिल्या ह्या फावटी, म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणून म्हाजी 2 उतरां काबार करता। थँक्यू। आतां सांग।